सुमार 38 कोटी खर्चाची तरतूद आशिल्लो 2014-15चो अर्थसंकल्प फोंड्या पालिकेन बिरेस्तारा पास केलो। अदमासा प्रमाण पालिकेची येणावळ सुमार 39 कोटी आसतली। फोंड्या पालिका बाजारांतलो सोपो पालिकाच एकठांय करतली अशें ह्या बसकेंत थारले। The Council has accorded unanimous approval for the passing of the budget, where the revenue amounts are approximately 38 crores 44 lakhs 51,500 rupees. And I must compliment the accountant and the chief officer for having given a surplus budget, because the expenditures are roughly 37 crores 83 lakhs and 40,000 rupees. फोंड्या बाजारांतलो सोपो ह्या मुखार पालिकाच एकठांय करतली अशें नगराध्यक्ष राधिका नायकान सांगले। There is the central act whereby we have to register the vendors. So if by April we are able to complete that exercise of registration of vendors, and we are able to provide our staff with machines which records the collection, with all these technical advances, we can experiment by collecting support departmentally to give relief to the vendors. प्रुडंटा खातीर रिपोर्टर विवेक प्रभू। कलाकारांनी फुडल्या पिळगेक गोयच्या कला आणि संस्कृतीचे महत्व पटोवन दिवंक जाय अशें राज्यपाल भारतवीर वांचून सांगले। राज्य संस्कृती पुरस्कार दिवपाचे सुवाळ्यात राज्यपाल उलयतालो। 16 कलाकारांचो राज्यपालान भोवमान केलो। सुवाळो पणजे इन्स्टिट्यूट मॅनेजीस ब्रागांजा सभाघरांत जालो। पुरस्कार भेटोवपाच्या सुवाळ्याक राज्यपाल भारतवीर वांचू आणि कला संस्कृती मंत्री दयानंद मांद्रेकार आशिल्लो। idea of honoring those who have achieved excellence and have contributed to the field of art and culture is indeed a laudable initiative, which I am sure will go a long way in motivating the young and upcoming artists. बरो नेट आणि बरो स्कोप जर कोणाक आहा जाल्यार आमच्या लोककलेक, कित्याक नाटक नाट्यकला ह्यो खूप दुर्मिळ जायत गेल्ले आहा। आदल्या सारखे कलावंत आज ना। प्रुडंटा खातीर दिनेश करपे। गोयच्या जात्रांचो सीझन सध्या रंगार आयला। कळंगूटच्या देव बाबरेश्वर देवस्थानाची भांगरा महोत्सवी जात्रा व्हडा उमेदीन मनयली। केळ्यागडांची जात्रा म्हण गोंयभर ही जात्रा फामाद। म्हाड्डोळा म्हाळशेची जात्रा बिरेस्तारा व्हडा उमेदीन आनी भक्तिभावान मनयली। म्हाळशेची मिरवणूक आनी महारथ जालो। पळयात कळंगुटेची घडाची आनी म्हाड्डोळच्या म्हाळशेची जात्रा। कळंगूटच्या बाबरेश्वर देवस्थानाचे हे वर्ष भांगरा महोत्सवी। बाबरेश्वराच्या जात्रेक सुरुवात जाल्या। देवाक आंगवण म्हूण केळ्यांचे घट दिवपाची पद्धत। ही जात्रा म्हणल्यार वाठार केळ्यांच्या घडांनी भरता। म्हाड्डोळच्या म्हाळशेची जात्रा मोठ्या उमेदीन मनयली। जात्रेक देवीची मिरवणूक आणि महारथ पळोवपा सारको। माघ महिन्यात बरोबर चवथीचे दिसा म्हळ्यार 19 तारखेक कालच्यान सुरू जाल्लो आसा आनी आज 20 तारखेक हांगा पंचमीचे दिवसा हांगा महापर्वणेचो दीस म्हणजे महारथ जाका आमी म्हणटात तो महारथ फाटल्यान हांगा दिसता आमकां। त्या महारथाचो उत्सव हो आज हांगा साजरो जाता। सुरवातेक वेगळे विधी आनी मागीर सगळ्या भक्तजनांचे तर्फे रथाचेर नाल्ल मारप असो एक विधी आसा। प्रुडंटा खातीर तुळशीदास च्यारी आणि विवेक प्रभू। इतल्यार हे खबराचित्र हांगाच सोंपता। नमस्कार। तुम्ही पळयतात प्रुडंट। यू आर वॉचिंग प्रुडंट।